नमस्कार. अनंत उर्फ बाबू नरसिंह नाईक जन्मशती सुवाळ्याच्या उक्तावण सुवाळ्याक हांगा उपस्थित आशिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांक म्हजो येवकार. गोंयची अस्मिताय, गोंयची संस्कृताय आनी गोंयचे दायज सांबाळपा खातीर आपले जिणेंत व्हड योगदान दिवपी ह्या मठग्रामांतले एक व्हड मडगांवकार भौमानादीक सर्गेस्त बाबू नायक हांची जीण म्हणजे गोंयच्या इतिहासान भांगराच्या उतरांनी बरयल्लें एक पर्व. 19 ऑगस्ट 1927 ह्या दिसा गोकुळाष्टम आशिल्ली आनी गोंयच्या अंत्रूज म्हालान गावणे ह्या गांवान आपल्या आजोळा बाबू नायक जल्माक आयले. आयज तांच्या जिणेक 99 वर्सां पुराय जातात आनी तांचे जल्मशती वर्स सुरू जाता. आयच्या ह्या सुवाळ्याक गोंयचे सुपुत्र आनी नामनेचे शास्त्रज्ञ भौमानादीक डॉक्टर अनिल काकोडकार मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आसात. अनंत उर्फ बाबू नरसिंह नायक जल्मशती वर्स उत्सव समितीचे अध्यक्ष गोंयच्या दानशूर धेंपे घराण्याचे पूत भौमानेस्त श्रीनिवास धेंपे हांचे कडेन मागता की तांणी मुखेल सोयऱ्याक घेवन वेदीर येवचे. टाळ्यांच्या कडकडाटान आमी तांकां येवकार दिवया. अनंत उर्फ बाबू नायक हांचे जल्मशती वर्स मनोवपाचे तांचे बरे मागपी आनी तांचे दायज फुडें व्हरप्यांनी थारायले आनी नायक कुटुंबा कडेन आपलो प्रस्ताव मांडलो. बाबू नायकाच्या घरच्यांनी कसलीच आडखळ हाडिनासतना तांच्या विनवणेक हयकार दिलो. त्या उपरांत बाबू नायकाचे बरे मागपी तशेंच इश्ट आनी तांचे अनुयायी हांची एक बसका ह्याच मडगांव शारांत जाली. ह्या बसकेक फक्त मडगांव न्हय तर गोंयच्या साबार वाठारांतले बाबू नायकाचे बरे मागपी व्हडा खोशेन उपस्थित रावले. ताणें 19 ऑगस्ट 2026 ते 19 ऑगस्ट 2027 हें वर्स साबार कार्यावळींनी मनोवपाचें थारायलें आनी वर्सभरांत तरेकवार कार्यावळी आयोजीत करपाक भौमानेस्त श्रीनिवास धेंपे हांचे यजमानके खाला अनंत उर्फ बाबू नरसिंह नायक जन्मशती वर्स उत्सव समिती घडयली. आयज ह्या जन्मशती वर्साचो उक्तावण सुवाळो हांव समितीचे अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपे हांचे कडेन मागता की तांणी येवकाराचें उलोवप करचें. आदरणीय मुखेल सोयरे भौमानेस्त डॉक्टर अनिल काकोडकर, हांगा हाजीर आशिल्ले आदले केंद्रीय मंत्री बाब एदवार्ड फालेर, आदले मुख्यमंत्री बाब लुइझिन फालेरो, रिटायर्ड जस्टीस बाब फेर्दिन रिबेलो, तशेंच फातोर्डा मतदारसंघाचे आमदार म्हजे इश्ट बाब विजय सरदेसाय आनी हांगा व्यासपीठार आनी सभाघरांत उपस्थित आशिल्ले मानेस्त नायक कुटुंबाचे वांगडी बाबू नायक जन्मशती वर्स सुवाळ्याचे समितींतले म्हजे सगळे वांगडी सहकारी निमंत्रीत आनी हांगा आशिल्ल्या म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक म्हजो माये मोगाचो नमस्कार. आयचो हो खीण आमच्या सगळ्यां खातीर खूब खास आनी भावनीक जाल्लो आसा. मडगांव शहरात जल्मल्ल्या गोंयच्या एक महान पुताची जन्मशती आयज सुरू जाता आनी ह्या महान गोंयकाराक अभिवादन करपाक आमी हांगा सगळे एकठांय जाल्ले आसा. हो फक्त जन्मशती सुवाळो न्हय, हो एका ध्येयनिश्ठ व्यक्तिमत्वाचो, मूल्य आनी तत्वाचेर आदारिल्ल्या राजकीय नेतृत्वाचो, एका समाजसेवकाचो आनी लोकांच्या काळजात सासण्याचे स्थान मेळिल्ल्या अनंत उर्फ बाबू नरसिंह नायक हांच्या विचारांचो, कार्याचो आनी दायजाचो सुवाळो आसा. सगळ्यात पयलीं आयच्या ह्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे नामनेचे अणुशास्त्रज्ञ आनी गोंयचे सुपुत्र डॉक्टर अनिल काकोडकार हांचे हांव मना काळजांतल्यान स्वागत करता. डॉक्टर काकोडकर, तुमच्या कार्यान तुम्ही गोंयचे आनी आमच्या भारत देशाचे नाव संवसारात पळजरीत केलां. तुमच्या व्यस्त वेळापत्रकांतल्यान वेळ काडून तुम्ही आमचे निमंत्रणाक स्विकारले आनी बाबू नायकांच्या जन्मशती वर्साच्या शुभारंभाक मुखेल सोयरे म्हणून उपस्थित रावपाचे मान्य केले. ह्या खातीर पुराय बाबू नायक जन्मशती वर्स सुवाळा समिती आनी नायक कुटुंबाच्या वतीन हांव तुमचे काळजांतल्यान उपकार मानता. डॉक्टर अनिल काकोडकर हे तुम्ही सगळेच जाणा. हे नाव
भारताच्या विज्ञान क्षेत्रातले व्हड आदाराचे आणि सन्मानाचे नाव जाल्ले आसा. एका नामनेचे वैज्ञानिक पद्मविभूषण पुरस्कारान सन्मानित भारत सरकारान केल्ले व्यक्तिमत्व आणि अणुऊर्जा आयोगाचे आदले अध्यक्ष ह्या वळखी परस तांचे व्यक्तित्व चड प्रेरणादायक आसा. विज्ञान देशाच्या आणि लोकांच्या सेवेक कशें वापरूं येता ह्या साध्य पूण खोल अर्थाच्या प्रश्नाची जाप आपल्या जिणेंतल्यान सोदपी हे एक महान व्यक्ती आसा. भारताच्या अणुऊर्जा कार्यक्रमा सावन वैज्ञानिक स्वावलंबा खातीर केल्ल्या त्यांच्या खंबीर प्रेरणात मेरेन डॉक्टर काकोडकर हे आपल्या राष्ट्राच्या प्रवासातल्या कितल्याशाच महत्वाच्या आद्यांचो अविभाज्य भाग जावन आसात. म्हाका सगळ्यांत चड भावपी गजाल म्हळ्यार असामान्य यशाची शिखरां गाठून लेगीत ते खूब नम्र आणि मातये कडेन जोडून आशिल्ले आसा. खरें व्हडपण फक्त पदां व कामगिरींतल्यान मेळना. आपलें ज्ञान, बुद्धिमत्ता आणि संधी हाचो वापर स्वता परस व्हड असो ध्येयाच्या सेवे खातीर करपाक ते आसता. हाची जाण तांचें जीवन आमकां करून दिता. आयज आमचे मदीं फक्त एक महान शास्त्रज्ञ न्हय तर एक महान भारतीय उपस्थित आसा. तांच्या कर्तृत्वान भारताक स्वताची सपनां पळोवपाची, नवे सोद लावपाची आणि स्वाभार आपले फुडार घडोवपाची प्रेरणा दिल्या. म्हज्या खातीर आयज ह्या व्यासपीठार बाबू नाईक जन्मशती वर्स सुवाळ्याच्या समितीचो अध्यक्ष म्हणून उबो रावप ही फक्त एक जबाबदारीच न्हय, हो खीण म्हज्या खातीर खूब भावनिकूय आसा. शेणवी धेंपे घराणे आणि नायक शंकवाळकर घराण्याचे नाते हे शेकड्यांनी वर्सां पयलीं सावन घट्ट बांदिल्लें आसा. आयज हे नातें फुडल्या पिळगे पर्यंत पावलां. म्हजो आजो स्वर्गेस्त वसंतराव धेंपे आणि स्वर्गेस्त बाबू नाईक हे बरे इश्ट आशिल्ले. तांचे दोगांय मदीं लागींचे संबंध आशिल्ले. एकामेका विशयी आदर, विश्वास आणि आपुलकी हो त्या नात्याचो आदर्श आशिल्लो. आपल्या कार्याची मळां वेगळी आसली तरी समाज प्रती बांदिलकी आणि गोंयचो मोग ह्या दोनूय मुद्द्यांचेर तांचें नातें घट जावन गेलें. म्हज्या आज्या उपरांत म्हजो बापूय स्वर्गेस्त वासुदेव उर्फ नागेश धेंपे आणि हें नातें त्याच मोगान आनी आपुलकेन फुडें व्हेलें. आयज हें नातें म्हज्या पिळगे पर्यंत पावलां. हाचो विचार करतना मन भरून येता. ज्या जाणट्यांनी हें नातें निर्माण केलें ते आयज आमच्या मदीं प्रत्यक्ष नात, पूण तांणी निर्माण केल्लो विश्वास, मोग आनी आदर आजूय जिवो आसा. कांय नातीं परिस्थितींतल्यान तयार जाता तर कांय नातीं वेवसायांतल्यान व सार्वजनीक जिणेंतल्यान तयार जातात आनी अचकीत सोंपता. पूण थोडीं नातीं अशीं आसता की एका पिळगे पासून मर्यादीत उरना. ती एका पिळगे कडल्यान दुसऱ्या पिळगेक वचत रावता. शेणवी धेंपे आनी नायक शंकवाळकर घराण्याचें हें नातें सासण्याचें उरतलें अशी हांव आशा बाळगितां. जेन्ना दोन मनशां मदली इश्टगत त्यांच्या फुडल्या पिळगेत तेच आपुलकेन जतन केल्ली आसता तेन्ना ती फक्त इश्टगत उरना, ती दोन घराण्याची परंपरा जाता. बाबू नाईक ह्यांच्या जन्मशती वर्सा त्यांच्या बरोबर रात दीस उबे रावन तांकां सांगत करपी तांची घरकान्न मिराबाय हांचे हांव आज याद करता आनी तांकां म्हजे वतीन, म्हज्या घराण्याचे वतीन आनी बाबू नाईक जन्मशती वर्स सुवाळा समितीच्या वतीन हांव तांकां वंदन करता. आयज बाबू नाईक जन्मशती सुवाळा समितीचे अध्यक्ष म्हणून उलयतना म्हाका ह्याच भावनेची सगळ्यांत चड जाणीव जाता. बाबू नाईक हांचे राजकारण आनी समाजकारण हे तत्व, निष्ठा, विचारधारा आनी समाज प्रती आशिल्ल्या बांदिलकीचेर आदारिल्लें आशिल्लें. तांच्या खातीर राजकारण म्हळ्यार फक्त सत्ता व पद नाशिल्लें. लोकांची सेवा, लोकांच्या प्रश्नाक आवाज दिवप आनी आपल्याक योग्य दिसपी भुमी कडेन प्रामाणीक रावप हे बाबू नायकांचे राजकारण आनी समाजकारणाचें धोरण आशिल्लें. तांची मतां ठाम आशिल्लीं, विचार स्पश्ट आशिल्ले, पूण मतभेद आशिल्ल्या मनशाचोय ते खूब आदार करताले आनी व्हडल्या मनान तांकां आपले मरण हाडटाले. तांच्या सहकार्याच्या वांगड्यान आशिल्ल्या संबंदांतल्यान हें दिसून येता. राजकीय संबंधाक तांणी केन्नाच वैयक्तीक संबंधाच्या आड येवंक दिलें ना. ह्या वेगळ्या वेगळ्या राजकीय आनी समाजीक विचारांचे लोकां कडेन तांचे लागींचे संबंध आसले. ते आपल्या सहकाऱ्यांचे आनी विरोधकांचे म्हणणे आयकून घेताले आनी संवादाचेर तांचो खूब विश्वास आशिल्लो.
सगळ्यांक बरोबर घेवन फुडें वचप ती तांची फुडारपणाची खासियत आशिल्ली. दुसऱ्या मदले नेतृत्व वळगून वळखप, तांकां प्रोत्साहन दिवप आनी फुडें हाडप हो तांच्या स्वभावाचो भाग आशिल्लो. स्वता खातीर संदी आसतनाय राजकीय मळार तांणी दुसऱ्याक मुखार हाडले आनी तांच्या कडेन म्हत्वाची जापसालदारकी सोपयली. हातूंतल्यान तांचे व्यक्तिमत्वाची उंचाय दिश्टी पडटा. बाबू नायक हांचे स्नेह संबंद फक्त राजकीय मळार मर्यादीत नाशिल्ले. राष्ट्रीय फुडारी, विचारवंत, कलाकार, शिक्षण तज्ञ, समाजसेवक आनी वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांतल्यान मानेस्ता कडेन तांचे सामके लागींचे संबंद आशिल्ले. देश विदेशांतल्यान जायते नामनेचे व्यक्तित्व जेन्ना गोंयांत येताले तांचे स्वागतूय केल्लें आसा. पूण त्याच वेळार आपल्यो अडचणी घेवन दारांत येवपी सामान्य मनशाकूय ते तशेंच आपुलकेन मेळटाले. सादे जिणें, विचारवंत ठामपण आनी नात्यांची आपुलकी हे बाबू नायकांचे व्यक्तिमत्वाचे वैशिश्ट्य आशिल्ले. तांणी आमदार, विरोधी पक्ष फुडारी, मंत्री म्हणून गोंयची खूब सेवा केल्ली आसा. पूण सांबाळिल्ली पदां आनी जबाबदारी तो तांच्या दीर्घ सार्वजनीक जिणेचे फक्त एक वांटो आशिल्लो. तांचे खरें दायज तांणी जपिल्ल्या मुल्यांची आनी ज्या लोक चळवळींच्या फाटल्यान ते ठामपणान उबे रावले तें आसा. बाबू नायक हे कट्टर कोंकणीवादी आशिल्ले. कोंकणी भाशेचेर तांचो मोग हो गोंय आनी गोंयच्या अस्मितायेची तांकां आशिल्ल्या अभिमाना कडेन जोडिल्ली आशिल्ली. भास ही फक्त संवादाचें माध्यम न्हय, कोंकणी ही गोंयच्या अस्मितायेची, अस्तित्वाची, परंपरेची आनी संस्कृतायेची वळख आसा हाची तांकां पुराय जाणीव आशिल्ली. कोंकणी आनी गोंयच्या अस्मिताये खातीर तांची भुमिका सदांच स्पश्ट आनी ठाम आसताली. गोंयची अस्मिताय राखपी ऐतिहासीक ओपिनियन पोलच्या चळवळीत तांचो व्हड योगदान आसा. लोकांचे न्याय हक्कांचो प्रश्न आयलो की बाबू नायक तांचे बरोबर खडेगटपणान सदांच उबे रावताले. समाजातले दुर्बळ, वंचीत आनी ज्या लोकांचे आवाज सत्तेपर्यंत सहज पावनाशिल्ले अशा गोंयकाराच्या फाटल्यान ते सदांच उबे आसताले. एखादी गजाल योग्य आसा, लोकांची हिताची आसा अशें तांकां दिसलें की त्या भुमिकेचेर ठाम रावपाचें धैर्य तांच्या मदीं आशिल्लें. मठग्रामस हिंदू सभेचे अध्यक्ष म्हणून ताणें म्हत्वाची जबाबदारी खूब वर्सां सांबाळ्ळी. मडगांवच्या शैक्षणीक, सामाजीक, धार्मीक आनी सांस्कृतीक मळार म्हत्वाचें योगदान दिवपी ह्या संस्थेचे कार्यात तांचो सक्रिय सहभाग आशिल्लो. मठग्राम मठ समितीचे अध्यक्ष म्हणून श्री गोकर्ण पर्तगाई जिवोत्तम मठाचे मडगांव मठशाखेचे भव्य वास्तूचे बांदकाम तांणी पुराय केलें. मडगांवच्या श्री मारुती मंदिराचें बांदकामूय तांच्याच फुडारपणा खाला पूर्ण जालें. जायते सामाजीक, सांस्कृतीक तशेंच क्रीडा क्षेत्रा कडेन तांचो लागींचो संबंद नातें आशिल्लें. तांचें राजकारण तत्वनिश्ठ आशिल्लें. तांचें नेतृत्व विश्वासाचेर आदारिल्लें आशिल्लें. तांणी नातीं आपुलकेचेर उबी आशिल्ली आनी तांचे सार्वजनीक जिणे प्रामाणीकपणेन आदारिल्ले आशिल्ले. गोंयकारांनी तांकां लोकनायक अशी उपाधी दिली. एक सार्वजनीक जीण जगिल्ल्या मनशाक हाचे परस व्हडलो सन्मान म्हणजे कितें? लोकनायक हे लोकांच्या काळजात तांणी मेळिल्ले स्थानाचे प्रतीक अशें हांव मानतां. भावांनो आनी भयणीनो, जन्मशताब्दी म्हळ्यार फक्त फाटल्या यादीचे उजाळो दिवप न्हय. जन्मशती म्हळ्यार एक पिळगेक दुसऱ्या पिळगेक दायज सोंपोवपाचें खीण. एक पर्वान दुसरे पर्वाक सुरू करपाची दबाजो. आयच्या तरुण पिळग्याक बाबू नायक कोण आशिल्ले हे कळपाची गरज आसा. तांची तत्वनिश्ठा, तांचे गोंयचेर मोग, कोंकणी प्रती आशिल्ली निश्ठा, लोक चळवळीक तांचो दिल्लो पाठबळ आनी सहकार्या कडेन आनी राजकीय विरोधा कडेन जोडिल्ले संबंद, मतभेद आसून लेगीत दुसऱ्याचो आदर करप वृत्ती आनी नित्य सार्वजनीक जिणेचे आदर्श हे सगळे फुडल्या पिळगे पर्यंत पावोवपाची गरज आसा. आयज प्रदर्शीत जावपी लोकनायक हो म्हायतीपट ह्याच प्रयत्नाचो एक म्हत्वाचो आमचो भाग आसा. यादी, खिणाचित्रां आनी बाबू नायक लागीं सावन पळयिल्ल्या व्यक्तींचे अनुभवांतल्यान तांचो जीण प्रवास नव्या पिळगे मेरेन पावोवपाचो हो एक प्रामाणीक आमचो प्रयत्न आसा. जन्मशताब्दी सुवाळो समितीच्या दर एका वांगड्यान ह्या सुवाळ्या खातीर घेतिल्ल्या परिश्रमा खातीर हांव तांचे मना पासून उपकार मानतां. नायक कुटुंबान आमचेर दाखयिल्ल्या विश्वासा खातीर
हांव काळजा सावन कृतज्ञताय उक्तायता आनी शेवट परत एक फावट एक वैयक्तीक भावने कडेन येता. म्हजो आजो बाब वसंत बाब देपो बाबू नायकाच्या 60व्या वाडदिवसाच्या सत्कार समितीचे अध्यक्ष आशिल्ले. म्हजो बापूय वासुदेव उर्फ नागेश धेंपे हो बाबू नायकाच्या 70व्या वाडदिवसाच्या सत्कार समितीचे अध्यक्ष आशिल्ले. साबार दशकां आनी आदी म्हजो आजो स्वर्गेस्त वसंत बाब देपो आनी बाबू नायक हांणी निर्मिल्ली म्हजो बापूय स्वर्गेस्त वासुदेव उर्फ नागेश धेंपो हांणी फुडें व्हेल्ली धेंपे नायक घराण्याचें हें नातें फुडें व्हरपाचें भाग्य म्हाका आज मेळ्ळां. देखून अनंत उर्फ बाबू नायक नरसिंह नायक जन्मशताब्दी उत्सवाचें अध्यक्षपद म्हज्या खातीर फक्त एक सन्मान न्हय तर गोंयचे एक महान पूत बाबू नायक हांकां आदरांजली आसा. म्हजो आजो आनी बापूय हांणी दोन कुटुंबां मदीं निर्माण केल्ल्या मोगाच्या आनी विश्वासाच्या नात्याकडून म्हजो तांकां नमस्कार. मनीस आमकां सोडून वता, पिळग्यो बदलतात, काळ फुडें वचत रावता, पूण आमच्या जाणट्यांनी जोडिल्लीं मनशां, आमच्या नात्यांनी जोडिल्लीं मनशां सासण्याची आमकां काळजांत उरता. हाका म्हणटात दायज आनी हाकाच म्हणटात आमची परंपरा. आनी देखूनच आयज बाबू नायक आमच्या मदीं आसात. ते कशे? तांच्या विचारांनी, तांच्या कार्यांनी, तांणी जपिल्ल्या नात्यांनी आनी तांणी उबे केल्ल्या मुल्यांनी आनी असंख्य गोंयकाराच्या काळजांत आजूय जिव्या आशिल्ल्या तांच्या यादींनी. आयज ह्या जन्मशताब्दी वर्साच्या शुभारंभ आनी ह्या महान गोंयकाराच्या दायज मुखार व्हरपाचो आनी संकल्प आमी सगळे करुया. आयच्यान 19 ऑगस्ट 2027 मेरेन तरेकवार कार्यावळी गोंयच्या विंगड वाठारांत आयोजीत करून बाबू नायकांचे कार्य आनी दायज गोंयच्या नव्या पिळगेक मेरेन पावोवपाचो यत्न समितीन केल्लो आसा आनी करतली. फुडल्या वर्सा 19 ऑगस्ट 2027 अनंत द इन्फायनायट ह्या गौरव ग्रंथाचें प्रकाशन करपाचें काम समितीन हातांत घेतिल्लें आसा. लोकनायक उर्फ अनंत उर्फ बाबू नरसिंह नायक हांचे विचार, तांची तत्वां आनी तांचे आदर्श फुडल्या पिळगेक प्रेरीत करीत रावतले अशी हांव विश्वास बाळगितां आनी म्हजे भाशणाचो समारोप करता. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोमांतक. देव बरें करूं. तुमच्या भाशणांतल्यान म्हज्या सारख्या तरणाट्यांक बाबू नायकाच्या जिणेची, तांच्या कार्याची आनी तांणी मानिल्ल्या नात्यांची वळख जाली. तुमचें भाशण हें खरेपणान बाबू नायकाचें दायज फुडल्या पिळगे कडेन पावोवपाक उर्बा दितलें. उतरांनी येवकार दिले उपरांत हांव सर्गेस्त बाबू नायक हांची नात्रां प्रभव आनी कृपाल हांचे कडेन मागतां की तांणी आयच्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे भोवमानेस्त डॉक्टर अनिल काकोडकार हांकां तशेंच रिमा आनी आदिल हांणी समितीचे अध्यक्ष भोवमानेस्त श्रीनिवास धेंपे हांकां गोंयच्या अस्मितायेचें प्रतीक नाल्ल, जाका आमी श्रीफळ म्हणटात, आनी सुको मेवो भेटोवन येवकार दिवचो. बाबू नायक हांच्या जिणेक 50 वर्सां पुराय जातकीच तांचे बरे मागप्यांनी तांचो भोवमान सुवाळो घडोवन हाडलो आनी अनंत पथावरील अनथक पथीक हो एक गौरव ग्रंथ 19 ऑगस्ट 1977 ह्या दिसा उजवाडायलो. ह्या गौरव ग्रंथाचें शब्दांकन त्या वेळावेल्या राष्ट्रमत ह्या मराठी दिसाळ्याचे संपादकीय मंडळाचे वांगडी अण्णा फणसे हांणी केल्ले आनी प्रकाशक राष्ट्रमताचे संपादक, साहित्यीक आनी बाबू नायकाचे लागींचे इश्ट चंद्रकांत बाब केणी आशिल्ले. बाबू नायकांच्या जिणेक जेन्ना 60 वर्सां पुराय जाली तेन्ना डीप रूट्स हो गौरव ग्रंथ नामनेचे साहित्यीक ज्ञानेश्वर नाडकर्णी हांणी संपादीत केलो आनी अनंत नरसिंह नायक सत्कार समितीन तो उजवाडाक हाडलो. त्या उपरांत तांच्या 70व्या वाडदिसाक बाबू नायक सत्कार समितीच्या वतीन बाबू हो गौरव ग्रंथ प्रकाशीत जालो. ह्याच सुवाळ्याच्या निमतान द विजिलांती बाबू नायक एन आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न गोवा हे बाबू नायकाच्या सामाजीक, राजकीय आनी साबार मळावेल्या जिणेचेर उजवाड घालपी नामनेचे पत्रकार मारियो काब्राल इसा हांणी बरयल्लें पुस्तक तीर्थरुपा ट्रस्ट हांणी उजवाडाक हाडलें
आपल्या 50व्या 60व्या आणि 70व्या वाढदिसा आपल्या कार्याचेर आपल्या बरे मागपा कडल्यान गौरव ग्रंथ आनी पुस्तक उजवाडाक हाडपाचें भाग्य बाबू नायक हांकां लाभलें. भौमानेस्त डॉक्टर अनिल काकोडकार आनी भौमानेस्त श्रीनिवास धेंपे तशेंच बाबू नायक हांची धूव ज्योती उर्फ शोभा मोहन पै वेर्णेकार, तांचे व्हडले पूत पांडुरंग उर्फ भाई नायक, मदले पूत गौरीश आनी निमणे पूत विनय हांचे कडेन मागता की तांणी बाबू नायकाच्या तैलचित्राक फुलां ओंपून ह्या मान गोंयकाराक मानवंदना दिवची. बाबू नायकाची जल्मशती मनयतना तांचे जिणेचेर माहितीपटाची निर्मिती करची अशें समितीक दिसलें आनी नामनेचे सिने दिग्दर्शक किशोर अर्जून, जांचो एक कोंकणी चित्रपट आनी कांय लघुपट इफ्फी आनी संवसारांतल्या हेर महोत्सवांत प्रदर्शीत जाल्यात, हांचे कडेन ती जापसालदारकी सोंपयली. आपल्या कुटुंबान संकट आयिल्लें आसतनाय किशोर अर्जून हांणी ही जापसालदारकी कर्तव्य भावनेन सांबाळ्ळी आनी हो माहितीपट तयार जालो. माहितीपट काडपाची मूळ संकल्पना विशाल पै काकोडे हांची आशिल्ली आनी तेच ह्या माहितीपटाचे कार्यकारी निर्माते आसात. सुमार 6 म्हयने बाबू नायकाच्या जिणेचो प्रवास अभ्यास करून तांची तरेकवार क्षेत्रांतल्या वावराची म्हायती एकठांय करून तशेंच बाबू नायकाक लागींच्यान वळखुपी मानेस्तां कडेन संपर्क करून तांच्यो मुलाखती घेवप, तरेकवार फोटो एकठांय करप, म्हायती हक्क कायद्या खाला अधिकृत म्हायती मेळप आनी मुखार आयिल्ल्यो सगळ्यो अडचणी पयस करून हो माहितीपट आमचे मुखार ह्या दोगांयनी हाडला. हांव मागतां किशोर अर्जून आनी विशाल पै काकोडे हांच्या कडेन की तांणी वेदीर येवचें आनी ह्या माहितीपटाचो पोस्टर मानेस्तां कडल्यान प्रदर्शीत करचो. हांव मागतां डॉक्टर अनिल काकोडकार हांचे कडेन की तांणी किशोर अर्जून आनी विशाल पै काकोडे हांकां बाबू नायक जल्मशती सुवाळ्याचे यादस्तीक भेटोवन तांकां परबी आनी आशिर्वाद दिवचो. देव बरें करूं. आयच्या ह्या सुवाळ्याक मुजरत हाजीर रावन हो दबाजो जैतिवंत करपी भौमानादीक डॉक्टर अनिल काकोडकार हांणी आतां आपलें उलोवप करचें अशें हांव तांचे कडेन नमळायेन मागतां. नमस्कार. लोकनायक अनंत उर्फ बाबू नायक बर्थ सेंटेनरी सेलिब्रेशन समितीचे अध्यक्ष श्री श्रीनिवास डेंपो, इथे उपस्थित आणि मोठ्या संख्येने उपस्थित असलेले सर्व मान्यवर आणि बंधू भगिनींनो, आज लोकनायक बाबू नायक जन्मशताब्दी सोहळ्याच्या सुरुवातीच्या दिवशी या वर्षाच्या सुरुवातीला या वर्षाच्या उद्घाटनाचा जो कार्यक्रम आपण केलात, त्या कार्यक्रमात मला उपस्थित राहण्याचं जे सौभाग्य मिळालं त्याबद्दल मी श्रीनिवास डेंपो यांचा आणि आपण सर्वांचा अत्यंत आभारी आहे. मला गोव्याला
यायची संधी मिळाली तर मी सहसा ती सोडत नाही. त्यामुळे जेव्हा श्रीनिवासजींनी मला याबद्दल सांगितलं तेव्हा मी तत्काळ हो म्हटलं आणि या दिवसाची वाट बघत होतो. वाट बघत होतो ते याच्यासाठी की म्हणजे याच्यानंतर तुम्ही जेव्हा म्हणाला की असा जन्मशताब्दी सोहळ्याच्या सुरुवातीचा कार्यक्रम आहे, तेव्हा मला बरंच कुतूहल जागृत झालं. आणि आज ज्या मोठ्या संख्येने इथे इतके मान्यवर उपस्थित आहेत ते बघून अर्थातच जी काही माहिती मी मिळवली त्याबद्दल पूर्ण खात्री पटली की लोकनायकांनी गोव्यासाठी राजकीय, सामाजिक, औद्योगिक क्षेत्रात खूप मोठं, खूप भरीव काम केलेलं आहे. आणि ते अर्थातच गोव्याच्या सर्व जनतेला, आपल्या सर्वांना खूप भावलेलं आहे. आणि त्याच्याच आधारे हा जन्मशताब्दी वर्ष साजरा करण्याचा आणि मगाशी श्रीनिवासजींनी जे सांगितलं आपल्याला की त्या वर्षभरात वेगळे कार्यक्रम, वेगळे उपक्रम हाती घेतलेले आहेत. तर ते उपक्रम आणि आत्ता आजची या कार्यक्रमाच्या ओघात कळलं की लोकनायकांच्या 50व्या वाढदिवशी, 60व्या वाढदिवशी अशीच पोचपावती त्यांना गोवेकरांनी अर्पण केलेली आहे. तर मला असं वाटतं की एखाद्या महनीय व्यक्तीने आपल्या आयुष्यात केलेलं भरीव कार्य, त्याची पोचपावती लोकांनी देणं हे साहजिक तर आहेच आहे, पण त्याचा अर्थ त्याच्यापेक्षा कितीतरी मोठा आहे. आणि ते असं की एक तर समाजामध्ये वेगळ्या प्रकारच्या खूप व्यक्ती आपापली कामं करत असतात. प्रत्येकजण आपापलं काम करत असतो. पण काही मंडळींच्या कामाद्वारे एक चांगल्या प्रकारचं उदाहरण समाजापुढे येतं. त्या कामाच्या निमित्ताने जे काही कॉन्ट्रीब्युशन झालं जनतेसाठी, समाजासाठी, राज्यासाठी, त्याचं पण एक रोल मॉडेल लोकांच्या पुढे उभं राहतं. आणि अर्थातच त्या कामातून त्याचं मूल्यमापन एका बाजूला होतं, दुसऱ्या बाजूला त्या कामातून नवीन पिढीला स्फूर्ती मिळते, पुढे जाण्याची स्फूर्ती मिळते, त्या अनुभवातनं धडे मिळतात. आणि ही मला वाटतं एक म्हणजे सामाजिक उत्क्रांती जी होत असते सतत, कंटिन्युअस इव्होल्युशन in our society, in our way of thinking, in our way of approaching the change, because there is nothing which is at standstill, it keeps on changing. And there is a need to even mold that change in the right direction.
And also there is a need for us to adjust to that change. Many times these changes, they raise issues, and I'm going to talk about it a little later. But then there is a need to make sure that we pick up the good things out of those changes and ensure that there are no ill effects out of those changes. And this is a continuing phenomena. As these changes take place, and because they affect people, because they affect society, and because there is diversity in the society, which is a good thing. A live society has to have the kind of diversity which should be actually nurtured, which should be celebrated. But it is the diversity which will also raise issues which need to be debated, which need to be understood, and we need to, as a collective, be able to deal with it in a positive way. It looks to me, although as I said, have not been very familiar with the life and work of Lok Nayak, Babu Nayak, but it looks to me that Babu Nayak was one such person who has created that impact on the minds of people. And I must compliment all of you, and particularly the Centenary Celebration Committee, for taking up this work of perpetuating memory and contributions of Lok Nayak for the future generations to know about it, to recognize it, and take good things forward. And this is an important thing that I think as a society we must always remember. And so, compliments to you and compliments to everybody for engaging in this important activity. We also need to recognize that while we understand that everything changes, nothing remains static, but the rate of change is becoming faster as time proceeds. Things which would not change in a matter of maybe 50 years sometime back, now a change bigger than that happens in much shorter time, say 10 years. And now as we go forward, we are likely to see such changes even faster. Now, what I said earlier remains valid, even if the change is faster. All the processes that I narrated earlier, we'll have to understand, we'll have to come to terms with the change. We'll have to make sure that we benefit from the positives and protect ourselves from the negatives. But all that to happen in a time much shorter than what was the case several decades ago is a new challenge. And new challenge, for example, as we sit here and talk about the life of Lok Nayak, Babu Nayak,
we are talking about this change and dealing with the change. Maybe people coming 10 years down the line, the time constant with which they will have to deal with such situations will be much shorter, much faster. And we are seeing this. One of the reasons for this change is, of course, technology. But this change also happens as the society evolves, as our thinking evolves, as the cultures intermingle. And this is where the values become very important. This is where the heritage becomes very important. And this is where the learning to decipher, learning to distinguish between what is good and what is not so good becomes very important. And I think a society which recognizes the contributions of its members, of its pioneers, and also remains engaged with the young people, the new generation to come. It's important that this continuum is nurtured on an ongoing basis for society to remain healthy. I was reading or watching a video, it's there on YouTube. Maybe some of you would have seen it already. But in the context of this change, and this video talks about a scientific basis of how these changes, societal changes, get triggered, happens. And so I thought it's important to narrate that here at this stage. That video is about the scientific or rather biological basis of both the intuitions that we form as well as the intelligence. And it's actually talking in the context of the impact of artificial intelligence on all of us, the behavior of human beings, and the challenge that artificial intelligence is causing or is likely to cause. To narrate this in short, the scientist, it's an Australian biologist who is kind of talking about this out of his own research. Now, he says that we form intuition, we all form intuition. It's because the way we are exposed to, way we are taught by our elders in our family, way we are get exposed and learnt in our school, in society, in friends, other elderly people, and the normal discourse that takes place in society. We form notion, not that we have insights, deep insights into very many issues that get talked about in society, but we do form some notions on each one of them. Now, the scientist says that this has something to do with the coding that we have in our own DNA. And that's why we talk about these things, notions, that there is also something genetic, intergenerational. We bring some notions with us even as we are born. On the other hand, and this is by, in a broad sense, there may be exceptions in the sense you also form your intuition
because of some other factors. But he says this is, on a broad term, the intuitions are linked with the coding that exists in your DNA. On the other hand, the intelligence that we have uh, has something to do with our way our neurons are wired in the brain. And that in turn has to do with the development of the brain, and that in turn depends on our exposure, what we observe, uh, the experiences that we go through. All these things matter. But finally, it ends up in the network that exists in our brain, and that decides our intelligence. And now you have artificial intelligence, which is sort of mimics that process. And there is, of course, a debate going on how powerful the artificial intelligence could be. Can it replace human beings? People are afraid that that may have serious impact on the humanity and so on. Now, this scientist, he actually argues that all these things that we see has this biological basis. Now, it is in that sense that it is very important that, maintaining the health of society, maintaining the experiences that each individual goes through. And it's not restricted only to young children. It's a part of, because learning is a lifelong learning. So, for example, intelligence is a process which gets impacted by the lifelong experience, lifelong learning. And in that sense, to maintain the health in the society, it becomes very important for all members of the society, different institutions in the society, which are working at different aspects, different welfare aspects, different learning aspects, different developmental aspects. We have institutions doing a variety of things. But it's important that they remain conscious about the way the society transforms, the way society changes, and also prepare the society to mold these changes for the benefit of all. And this is where institutions become very important. Well-run, good institutions that have their own ethos, institutions that have their own traditions, and institutions that have their own inner strength, inner core. In fact, it's very difficult to maintain society and, of course, everything that happens around us on a healthy track. And particularly in the context of what I said earlier, I think we need to recognize the value and importance of institutions even more. In that sense, these efforts, we are talking about an institution which is kind of recognizing the work done by a pioneer over his lifetime and make it available to rest of the people. There are other institutions which are, and Goa is famous for such institutions. Goa, I'm personally familiar with a number of them, and I must, institutions are there everywhere, and it's a very natural thing
to happen. But I think there is a qualitative difference between the way institutions have been nurtured and nurtured in a manner that the health of the society is always kind of maintained and moved forward in the right way. Now, it is these institutions which is the pillar of any society, and I dare say that the state authorities, ज्याला मराठीमध्ये आपण राज्यकर्ते म्हणतो, राज्यकर्ते येतात जातात, पण या ज्या संस्था आहेत त्या संस्था आणि त्या संस्थांच्या बळावर समाज आणि सोसायटी ही नेहमी पुढे जात असते. गोव्यामध्ये देर इज अ लॉट ऑफ रिलिजियस ट्रेडिशन, a lot of cultural tradition and a lot of societal tradition to help different segments of society. आणि ही जी सबलता आहे समाजातली ती त्याच्यामध्ये खूप लोकांचं योगदान असतं. बाबू नायकांसारखे सुपुत्र गोव्यामध्ये होऊन गेले बरेच, आणि त्यांच्या आधारे एक गोव्याचा समाज एक समर्थ समाज म्हणून पुढे म्हणजे त्याची एक ओळख आहे, सगळीकडे ओळख आहे आणि ती विशिष्ट आहे. म्हणजे यू नेम कल्चर, you name different professional activities, you name conservation of culture, conservation of our own traditions. Goa has, I think, the distinction of maintaining it and nurturing it in a very distinctive way, and that happens because of the people and this activity to document, to make the contributions of people available to next generation, I think is indeed very important, very praiseworthy. And हे जे करणारे सगळे जे आहेत त्यांना आपण जितके धन्यवाद दिले तितके कमीच पडतील असं मला वाटतं. शेवटी आपण सर्वांनी मला इथे येण्याचा मोका दिला. मगाशी सुरुवातीला जे म्हणालो मी की गोव्याला यायची संधी मिळाली की मी सहसा सोडत नाही, पण त्याच्याही पेक्षा जास्त म्हणजे बाबू नायकांसारखं व्यक्तिमत्व, त्या व्यक्तिमत्वाची ओळख झाली ते म्हणजे वन बिग ॲडिशन टू माय फॅमिलॅरिटी विथ गोवा. त्याबद्दल मी आपला ऋण व्यक्त करतो. लोकनायक बाबू नायकांच्या स्मृतीस अभिवादन करतो आणि आपल्या सर्वांना आपलं हे कार्य, शताब्दी वर्षाचं कार्य जे आपण हाती घेतलंय त्या कार्यात आपल्याला खूप खूप सफलता मिळो अशा शुभेच्छा व्यक्त करतो आणि माझं हे संभाषण थांबवतो. धन्यवाद. धन्यवाद सर. तुमचे हे शब्द आम्हाला प्रेरणा देत राहतील. गोव्याला वैज्ञानिक क्षेत्रात एका महत्त्वाच्या स्थानी पोहोचवणारे तुम्ही एक महान गोवेकर. तुमचे विचार ऐकण्याची संधी आम्हाला मिळाली हे आमचं खरंच भाग्य आहे. तुम्हाला चांगलं आणि मोठं आयुष्य लाभो आणि भारत देशाची सेवा तुमच्या हातून घडत राहो अशा शुभेच्छा मी आम्हा गोवेकरांच्या वतीने तुम्हाला देते. धन्यवाद.
हांव समितीचे अध्यक्ष भौमानेस्त श्रीनिवास धेंपे हांचे कडेन मागता की तांणी मुखेल सोयरे डॉक्टर अनिल काकोडकर हांकां शाल, गोंयचो पारंपारीक रुप्याचो लामणदिवो तशेंच मडगांव शाराचे भूषण आशिल्ल्या जार्दिनाचो दरवंटो आनी जल्मशती सुवाळ्याचो लोगो चित्रायल्ले यादस्तीक भेटोवचे. तांच्या कडकडाटान आमी ह्या महान गोंयकाराक अभिवादन करूया. हांव मागता अनंत उर्फ बाबू नरसिंह नायक जल्मशती वर्स सुवाळो समितीचे निमंत्रक विशाल पै काकोडे हांचे कडेन की तांणी उपकार मानचे. अनंत उर्फ बाबू नाईक जन्मशती सुवाळ्याचे आयच्या ह्या उक्तावण सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे, गोंयचे महान पूत भौमानादीक डॉक्टर अनिल बाब काकोडकर, समितीच्या वतीन आनी मडगांवकार तशेंच गोंयकाराच्या वतीन आमी मान बागोवन तुमचे उपकार मानतात की एका महान गोंयकाराच्या जन्मशती वर्साच्या सुरवेक तुमचे सारकिले महान गोंयकार आमकां मेळ्ळे, लाभले. हें आमचे सगळ्यांचें भाग्य आनी आमच्या सगळ्यांची ही पुण्याय अशें हांव समजतां. हांव सगळ्यां कडेन मागतां की ताळयाच्यो कडकडाट करून आमी ह्या महान गोंयकाराक हाका मानवंदना दिवया. आयच्या ह्या सुवाळ्याक आमचे मदीं राजकीय क्षेत्रांतले लोक आसात, सामाजीक क्षेत्रांतले लोक आसात, पत्रकारिता क्षेत्रांतले लोक आसात, सांस्कृतीक क्षेत्रांतले लोक आसात. आमचे मदीं माजी मुखेलमंत्री भौमानादीक लुईजीनबाब फालेर आसात. आमचे मदीं माजी मुखेलमंत्री भौमानादीक चर्चिलबाब आलेमांव आसात. आमचे मदीं केंद्रीय मंत्री माजी केंद्रीय मंत्री भौमानादीक एदोदबाब फालेर आसात. आमचे मदीं जस्टीस रिटायर्ड चीफ जस्टीस जे अलाहाबाद हायकोर्टाचे आशिल्ले ते फेर्दिनबाब रिबेलो, जे बाबू नाईकाचे एका वेळार विधानसभेतले कलीग, म्हणजे ते कुंकळ्ळेचे आमदार आशिल्ले, ते हांगा आसात. आमचे मदीं माजी डेप्युटी चीफ मिनिस्टर मनोहर उर्फ बाबू आजगांवकार हे आसात. आमचे मदीं माजी डेप्युटी चीफ मिनिस्टर विजयबाब सरदेसाय आनी आतांचे फाटोतेचे आमदार हे हांगा आसात. आमचे मदीं उद्योजक दिलीपबाब साळगांवकार आसात, उल्हासबाब वेल्लेकार आसात, दत्ताबाब नायक आसात. आमचे समितीचे उपाध्यक्ष प्रवासबाब नायक आसात. डॉक्टर व्ही कामत, अजित कामत हांगा आसात. तरुण भारताचे संपादक गोंयचे आवृत्तीचे सागरबाब जवडेकार, गोमंतकाचे संपादक डायरेक्टर राजूबाब नायक हांगा आसात. कलेच्या क्षेत्रात त्याच बरोबर अनिल बाब खंवटे हांगा आसात. आमचे मदीं वास्कोचे आमदार दाजीबाब साळकार हांगा आसात. कोणाचें नांव घेवपाक विसरलो जाल्यार माफ करात. तुमी सगळे मुजरत बाबू नायकाच्या मोगान हांगा आयल्यात. मडगांवचे माजी नगराध्यक्ष अजितबाब हेगडे हांगा आसात. हांव तुमकां सगळ्यांक समितीचे वतीन मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. बाबू नायकाच्या मोगान तुमी सगळे हांगा आयले, कांयच भरून आयले की एका महान मडगांवकाराक आज ही येदी व्हडली आदरांजली आमी दिली. हाचे फुडें तुमी डॉक्युमेंटरी पळयतले. ह्या डॉक्युमेंटरींत साबार जाणांनी आपली मतां उक्तायल्यात, बाबू नायका बद्दल आपले अनुभव कथन केल्यात. सादारण 1 वर 7 मिनटाची डॉक्युमेंटरी आसा. तुमकां वाज येवचो ना हाची हांव गॅरंटी दितां. आनी तुमी परती ती युट्यूबाचेर पळयतलेच नक्की हाची म्हाका खात्री आसा. निमणे ह्या समितीचे जी बाबू नायक जन्मशती वर्स सुवाळो समिती हाचे जे अध्यक्ष आसात बाबा धेंपे हांचे आमी उपकारी आसात. कित्याक तांणी एका उतराचेर हें अध्यक्षपद स्विकारपाचें मान्य केलें. आनी आज आनी एक योगायोग आसा. उदय वैष्णवीन सांगलां की बाबू नायकांच्या 60व्या वाडदिसाच्या सुवाळ्याचें अध्यक्षपद हे तांचो आजो वसंतबाब धेंपे हांणी तें स्विकारिल्लें. तांच्या बाबू नायकांच्या 70व्या वाडदिसाचें आयोजन समितीचें अध्यक्षपद हे तांचो बापूय वासुदेव उर्फ नागेशबाब धेंपे हांणी स्विकारिल्लें.
आणि आज जन्मशती उत्सव वर्ष सुवाळ्याचे अध्यक्षपद हे बाबाकडे आसा ही एक म्हाका दिसता म्हणजे तांणीच आपल्या उतरांनी सांगला ते भशेन हे दायज फुडें वता, ही परंपरा फुडें वता. आमचे मदीं आमच्या समितीचे उपाध्यक्ष MK शेख बाब हांगा आसात आनी सगळे माने सगळ्यांची हांव नांवां घेना, सगळ्यांक तुमी व्हडा संख्येन हांगा आयले म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनीक मुजरत ही डॉक्युमेंटरी पळोवन तुमचें मत तुमी परगटावचें अशें मागता. देव बरें करूं.